आयज आमी सकाळी आमची मशिनां म्हणून सोदूं येयल्लीं, कालूय येयल्लीं, आयजूय येयल्लीं। काल येयल्ली कडेन आमकां कोणें सांगलें कितें, हांगा एक बांय आसा आनी तितून खूब म्हशी पडोन मेल्या म्हणून। कोणेच एक्शन घेवना आनी आमकांय खबर नाशिल्लें हांगा बांय आसा म्हणून। आयज आमी सकाळीं येयलीं आनी त्या मनशान सांगलें म्हणून आमकां आमी पळोवपा म्हणून बांयचे कडेन येयलीं। पळयल्यार कितल्यो म्हशी मरोन आसा आनी हांवें पळयलें ना तितून आनी एक रेडो आशिल्लो तो बारकेलो। मागे चेड्यान पळयलो तो आनी तो म्हाका सांगपाक लागलो, मम्मा हांगा आनी एक रेडो आसा, जितो आसा म्हणून। मागीर ह्या भुरग्यां आमी घेवन येयल्लीं। हो भुरगो म्हणपा लागलो कितें, मामी म्हणपा लागलो आमी ताका वाचोवपा जाय। म्हणटकीर आमी आतां म्हणलें कशें वाचयतलीं, आमी दोरी बी कांय हाडली ना। मागीर तरी पूण आमचे दोरी ना म्हणून आमी त्यो वाली बिली घेवन ताका काडपाक प्रयत्न केलो, पूण आमच्यान जालें ना तें। मागीर आमी हेका सांगलें कितें, घरा कडेन वच आनी दोरी घेवन यो म्हणून। तो म्हणपा लागलो पूण घरा कडेन वचोन दोरी घेवन येता। तेजे पयलीं आमी कितें केलें, हेल्प करपा लागून हेल्पलायन नंबर गुगलाचेर सर्च केलो आनी ट्राय केलें, तरी पूण लागना म्हणटकीर मागीर पुलिशे फोन केलो आमी। पुलिशे फोन करतकीर पुलिशेन सांगलें अशें अशें जालां। ते म्हणपा लागले फायर ब्रिगेडी तांकां सांगा म्हणपा लागले। म्हणटकीर तांकांय मागीर फोन केलो, ते येयले अर्द वरान अशें मायज येयले ते। आनी आमचे कडेन ऑलरेडी दोरी हाडली आमी, ते दोरयेन मागीर ताका धरून वयर काडलो। किती दीस तुका हांगा सायडीच्यान संरक्षण कळना आनी आमकां सुद्दां खबर नाशिल्ली हांगा कितें बांदून काडूं जाय ना तर वचून म्हशी थंड जावपा लागून थंय वचोन बसता, त्यो सोमत्यो भितर वयता तितून। आतां एक आनी दोन ना 10 पण वयर आसतल्यो म्हशी गेल्ल्यो, सकाळीं सारक्यो दिसताल्यो। आतां पूण ते मागीर ते रेड्या काडटकीर आमी वयर तें उदक हाडलें आनी आतां तितलें कळना त्यो।